काम केला डिफीट बीजेपीचे कित्याक दिसता आयज कितें आसा बीजेपीक सगळे विटलेले आसा हे पयलींचसून आमी बॉब मारीत येयल्ले आसा जे तेंच्यांनी कितें केल्लें आसा ते कार्यकर्त्यांक न्हू कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेयनासतना केल्लें आसा वो तेजो परिणाम आयज लोकांनी दाखोवन दिल्लो आसा। फुडले स्टेप कितें आसतले तुमचे? फुडले स्टेप मागीर कितें जाता ते आतां सद्या जिखलेले आसा उमेदीन आसा सगळे हितून चल्ला। चल थँक्यू। अध्यक्ष चूज करपाक तुम्ही सपोर्ट बीजेपीक दितलो? तशें अजून कांय आमचें थरलेलें ना कितें आसा तें मागीर कळटलें तुमकां। अजून आतां सद्या उमेदीचो माहोल आसा तो आमी सेलिब्रेट सद्या करता। कविता किरण कानोळकर, हांव पयलें म्हणचें सांगूंक सोदता की ज्या दिसा आमी फॉर्म भरलेले त्याच दिसा आमी विजय हो निश्चित म्हणून सांगलेलो, त्याच प्रमाणे आयज हो विजय आमचो जाल्लो आसा आनी हेचें श्रेय जो कार्यकर्त्यांनी म्हाजेर विश्वास ठेवून म्हाका फुडें काडलेलो तो आयज तेंच्यांनी दाखोवन दिल्लो आसा। हांव म्हाज्या कार्यकर्त्यांक पयलें देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच म्हाज्या वोटरांक जे म्हाका वोटींग केलां आनी ना जेंच्यांनी केलां तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा की हेचें यश सगळें आमच्या मेळोन केल्लें आसा। थँक्यू। फॉर्म भरताले त्याच दिसा सांगताले की आमचो विजय हो निश्चित आसा। जे कार्यकर्त्यांनी ठरयल्लें की हे फावटी आमकां तो कॅन्डिडेट नाका, तांकां बाबीचेर विश्वास आसलो, कविता कानोळकराचेर विश्वास आसलो, तो तेंच्यांनी आयज पूर्ण करून दाखयल्लो आसा। जो किरण कानोळकरांचेर तेंचो विश्वास आसलो तो तेंच्यांनी आयज दाखोवन दिल्लो आसा। ओके, तुम्ही आता तुम्ही बीजेपी सोडून इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट करा आता हे करता तुम्ही खंयचे गोवा फॉरवर्डाक परत सपोर्ट आसतलो तुमचो? अजून अशें कांय ठरलेलें ना। आमचे आयज पयलो उत्साह आमचो येदी व्हडली जीत आमी घेतलेली आसा। रुलींग पार्टीचो सरकार आसतना आमी त्या कॅन्डिडेटाक डिफीट करून इंडिपेंडंटांची जीत जाल्ली आसा। हो आपलो पयलो उत्साह मनयता, मागीर कितें तें थरयता आनी मागीर तुमकां सांगता। इंडिपेंडंट फॉर्म भर तो विश्वास तेंच्यांनी म्हाजेर दाखयल्लो आसा, तोच हांव तांकां सांगता की तुमी थरया कितें करपाचें आनी कितें ना पळय तें। म्हाजे आमच्या मतदारसंघाचो संघटन मंत्री आमचो पिरणेचो, तानावडे वाड्या अध्यक्ष आमचो पिरणेचो, जेडपी कॅन्डिडेट पिरणेचो, बूथ अध्यक्ष पिरणेचो, हांकां सगळ्यांक डिफीट करून त्यांच्या बुथांचेर आमी लीड घेतलेली आहा। आनी भाभी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भाभी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। थँक्यू। भाई गाड़िया